सच्चे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. देवाचे उतार आज म्हणटा गे आमकां आयजाया चॅप्टर 54 वर्स 4. इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 50:4 ओळी 4 म्हणटा गे भियानाका तूं लजेक सांपडची नाय. भियानाका तूं लजेक सांपडची नाय. अधीर जायनाका कित्याक तूं अपमान भोगची नाय. अधीर जायनाका. सिंपल विशयक अधीर जायनाका. आज उसांबळे कोण हाडटाय म्हूण ह्या शनिवाराच्या दिसा सकाळच्या वेळार चिंतून पळय. आज उसांबळ हाडोनच्या वस्तूंतावन अलग राव. उसांबळ तुज्या जिवितांत जैत वरिना जावं. उसांबळ आज तुज्या जिवितांत येवच्या पयलेच आज चिंतून पळय आनी त्या देवाचो आदार माग. आज म्हणटा की देवाचे उतार भियानाका तूं लजेक सांपडची नाय. भियानाका भियानाका. लूक 18:27 पळय एक घडीभर. लूक चॅप्टर 18 वर्स 27. आज देवाचे उतार आमकां जण एकल्याक म्हणटा गे मनशाक ते असाध्य वय देवाक सर्व संगती साध्य जावन आसात. मनशाक जायना देवाक सर्व संगती साध्य आसा. त्या खातीर आज आमचो दीस चलोवन वरच्या त्या सोम्या लागीं पुरून तुजो भरवोसो दवर. पण एक अपुरबायेची टेस्टमनी हांगा आयकोंक मेळटा. ह्या भावाक भायल्या गांवांत वचूंक आसलें आनी ताणें सगळें चॅकअप करता आसतना ताका डॉक्टरान म्हणलें की जावं फॉर तेजे प्लेटलेट कावंट उणें आसलें. 7,000 समथींग. आतां आयकताले तुमी प्लेटलेट कावंट उणें आसलें आनी डॉक्टर म्हणूंक लागलो की शायद कॅन्सर. आनी तो सगळो एकदम घाबरलो, कांगाल जालो, कावजिणेक सांपडलो, भिरांतेक वळाक जालो. आमचे कडेन मागूंक सांगलें. सगळ्या लोकांनी तेजे तर मागलें जावं फो म्हज्या मोगाचें येवकरीस सदांच देनपरां दुकां गळोवन तेणें मागूंक सुरू केलें. ह्या देनपराच्या दैवीक काकुतीच्या वेळार त्या काकुतारा जिजून 10 दिसांनी परतूचो रिपोर्ट येवचेर आसलो. काकुतारा जिजून ताचेर काकू देंवयली आनी डॉक्टर म्हणा लागलो की रिपोर्ट येता आसतना तुका खंयचेय प्रॉब्लम ना. तुजे सगळो रिपोर्ट क्लियर आसा. बट हे प्लेटलेट कित्याक कावंट जाला म्हूण आमकांय समजना. वय म्हज्या मोगाचें
तर डॉक्टर समजना आमच्या कुडी भितर थोडे अचापा घडटा आसतना डॉक्टर तांच्या रिपोर्टाचेर पाती येतात, तांचे जाणवायचे जावं फ्रो वॉट एवर ते शिकला ताचेर ते पाती येतात. जाल्यार शिकोणदार आमचो जेजू आमकां राखतलो तो, आमकां सांबाळटलो तो, आमकां आदार दितलो तो, आमकां वाड दाखयतलो तो, आमच्या सांगात रावतलो तो जावन आसा. त्या खातीर साम चॅप्टर 46 वर्स 1 and 2 आमकां भोव आपुरबायन त्या सुवातेर म्हणटा पळया. भोव आपुरबायन म्हणटा साम चॅप्टर 46 वर्स 1 and 2 भोव आपुरबायन पळया. देव आमचो आसरो आनी आमचे वाट सत जिबी जावन आसा. कष्ट आकंताच्या वेळार हर एक कष्ट आकंताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. आदार दिवंक सदांच तो आमकां तयार. हर एक कश्टाच्या वेळार, अकंताच्या वेळार, अस्कतकेच्या वेळार, इराराच्या वेळार सदांच आमकां आदार दिवंक तो तयार. म्हज्या मोगाचेर आदार दितलो सोमी आमच्या सांगात आसा. आदार दितलो आमच्या सांगात आसता आसतना आमी कोणाचे आदारा खातीर आज मागची गरज ना. ताचे लेगीत म्हाका सोम्या तुवें म्हणल्यार म्हाका आदार दिता म्हणल्यार म्हज्या कश्टान, म्हज्या कश्ट हो तुमचो बाबार्थ जावंक जाय. हो म्हजो आनी तुमचो बाबार्थान थीर रावा आनी म्हणा कश्टाच्या वेळार, कश्ट आकंताच्या वेळार तूं म्हाका आदार दिताय. सोम्या म्हाका आदार जाय. आज शनवारचो दीस म्हाका चलो म्हाका आदार जाय तुजो. आज वायटा कडेन झूज मांडन वायटांतल्यान मेकळे रावंक, आज भिंतीसपणांतावन कावचेणेतावन पिडेतावन विंगड रावंक म्हाका तुजो आदार जायचे. आज म्हजें कुटाम चलोवन म्हाका तुजो आदार जायचे. कामांत जायते त्रास आसा, इरिटेशन आसा, कामांतल्यान काडटा म्हणला. प्लीज जेजू म्हाका तुजो आदार दी जेजू. हांव कश्टान आसा, हर एक कडेन ताका सांगा, उलो मारा. आमी म्हज्या मोगाचेर आमच्या चालत्या जिवितांत 2 घंटे भायर शेअर करता, आमचे तुका दुसऱ्या मुखार कळयता. कित्याक आमचे कश्ट परिहार करच्या त्या सोम्या लागीं आमी सांगिना. हांव कित्याक ते सोम्या लागीं आमी आज मागाना. हांव त्या खातीर मातये प्रमाणे शिकवता 7वें म्हणटा म्हाका तुमी घेतल्यात, म्हाका ताच्या लागीं बडे ताचे दार आमी हर एका दिसा. आज म्हज्या मोगाचेर खंडीत जावन भावार्थान जे कितें मागशात ते तुमकां मेळटलेच म्हणटा देवाचे उतार. जाणीकली ह्या गायनाद्वारे म्हणया उतार तुजे सोम्या जिवीत उजवाडायता, उतार तुजे सोम्या जिवीत सुफळ करता म्हणून त्या सोम्याक आराधन कर म्हणया. वडा अर्घ म्हणया तुझे सोमिया जिवीत उजवाडायता, उतार तुजे सोम्या उतर तुझे सोमिया जिवीत सुफळ करता, जीवी सुफळ करता. उतार तुजे सोम्या उतर तुझे सोमिया जिवीत उजवाडायता, जीवीत उजवाडायता. उतार तुजे सोम्या उतर तुझे सोमिया जिवीत सुफळ करता, जीवीत सुफळ करता. दैवीक तुझे उतार, दैवीक तुझे उतार अत्रेगन सदांच हांव आयकता जेजू. कित्याक तुझ्या उतरांत जीव आसा, सकत आसा, बळ आसा, पदवी आसा. तुझे उतरांत आमकां वायटांतल्यान सुटका मेळटा, नवें जिवीत आमकां प्राप्त जाता. सदा पाळटा. दैवीक तुझे उतार सोम्या, दैवीक तुझे उतार अत्रेगन आयकता, अत्रेगन आयकता. मोगाळ तुझे उतार, मोगाळ तुझे उतार भक्ती सदा पाळटा. दोनी हात आमचे कडेन वयर उबारी आमी आमच्या दोळ्या आमी दांपया वळा. त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया, ताका आमी वाकणया, ताका आमी दिनवासया. सोम्याची वर्ती सकत ह्या शनवारच्या दिसा आमच्या वळून येवं दी. तुमी हाता घालचें काम तें पोंता पोवं दी. तो जेजू तुमकां राखून दी, सांबाळूं दी. वायट विघ्नांतल्यान तो आमकां राखतलो धनी जावन आसा. आदी फुडेंच आमी सोम्याक अर्घा दिवया. कित्याक आमचे उणेपण ताणें ताचेर घेतला, आमची अस्कत काय ताणें ताचेर घेतला. ह्या सकाळ ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वाकणया,
ताका आमी दिनवास्यांनी म्हणया जण एकले सांगात हालेलुया हालेलुया अर्गा तुका जेजू महिमा तुका वाकणी तुका स्तुती तुका पदवी तुका तू राय सोराय तुका कुलदार देव तू पदवेदार देव तू आमचो आसरो तू आमचो बरवसो सुम्या तुझ्या किरणान भलायकी आसा हर एक देश आमकां नवो दितलो धनी तू जावन आसाय जेजू हर एक आमचे उणेपण पयस करतलो राय जावन आसाय आमची अस्कत काय पयस करतलो तू जावन आसाय तुका अर्गा तुका वाकणी तुका स्तुती तुका पदवी जेजू तुजो वर्तो आनी वर्तो राय सो राय आमचो धनी आमचो जीवदाता आमचो सडवंदार तू जावन आसाय तुका स्तुती करता तुका वाकणटा तुका दिन वाजता ह्या सकाळच्या तुका आमी नांव वाडटा जेजू तुका आमी होगोळसिता जय जयकार म्हणटा तुका आमी आराधन करता तुज्या वर्त्या नांवाक स्तुती करता आमी सगळ्या तू आल्फा आनी ओमेगा जावन आसाय तू जिविताचो सागोर जावन आसाय जिवीत दितलो देव तू जावन आसाय जेजू अर्गा तुका महिमा तुका वाकणी तुका स्तुती तुका जेजू हालेलुया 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 अशा मुखाच्या हांगा आसते 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया त्या सुमयाक ह्या सकाळच्या आमी स्तुती करया आनी वाकणी आनी म्हणया हांव बचपनांतल्यान उलयतां पयल्यान पयलें हांव धन्य देवाक अर्गां दितां हांव म्हज्या मम्मीचें साक्ष दिवंक आशेतां 6 म्हयन्यां पयलें म्हज्या मम्मीक हार्टाक स्टंट घाल्लें तिका सुमार वर्सां तावन हातांत एलर्जी आनी कठीण पाड दूख आसली ब्रदर प्रकाशाचे मागणे ती आनी आमी सदांच आयकतां कोडियाल वेलेन्सिया आनी बिकरंगाटे जाल्ल्या मागण्यांत आमी कुटुंबा समेत भाग घेतला आनी मागला आतां म्हज्या मम्मीचे पाड दूख गूण जाला तशेंच एलर्जी सुमार जाल्या त्या खातीर हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमा खातीर मागता दीस रात म्हूण पळयनासतना आमकां देवाचे उतराचेर रूच दाखयला आनी देवाचो खरो मोग करूंक शिकयला सगळ्या संवसारा खातीर मागच्या ताका आनी ताच्या टिमाक देव तांच्या कुटुंबाक सर आशिर्वादांनी भरून दी म्हणून मागता अर्गां तुका जेजू होगलाप तुका जेजू आराधन तुका जेजू स्तुती तुका जेजू वंदन तुका जेजू जय जय तुका जेजू हालेलुया हांव कोडयालतान उलयतां हें म्हजें तिसरें साक्ष म्हज्या धुवेक MBA शिकपाक एब्रॉड धाडूंक हांवें आनी म्हज्या कुटुंबान सडनली चिंतिनासतना मेयांत निर्धार घेतलो आनी ताक्षर इल्लेशे ह्या विशयांत म्हायतकान घेवन ताचें कोचिंग सुरू केलें एका म्हयन्यान जुनाच्या 18ताक आयल्स एग्जाम ताणें बरयलें देवाचेर विश्वास दवरून ब्रदर प्रकाशान दिल्ले देवाचे उतार म्हजे धूव आनी आमी दीस रात मागतेल्या जुलय फर्स्ट विकांत ताचे रिजल्ट आयला ताका बरे मार्क्स फावो जाला त्या खातीर धन्य देवाक काळजांतल्यान अर्गां दिता ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव सर आशिर्वादांनी भरून दी म्हूण मागता अर्गां तुका जेजू होगलाप तुका जेजू जय जय तुका जेजू हालेलुया जण एकली ह्या सकाळच्या वेळार 5 बसोवणी आमी जण एकली सांगात उसारी आनी म्हणया Psalm chapter 55 verse 22 तुझे ओझे सर्वेस्पराचेर सोड आनी तो तुका सांबाळटलो प्रामाणीक मनशा तो केदीच दंडोळूंक दिवचो ना Psalm chapter 145 verse 14 पोरतल्यांक सर्वेस्पर आदार दिता भागोवन गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता First Peter chapter 5 verse 7 सगळो तुजे हुस्को ताचेर सोड कित्याक तोच तुमची जतन घेता Psalm chapter 23 verse 4 काळक्या फालक्या दावसलांतरी कसलेच वायट हांव भियेना कित्याक तूं मुझे सगळें आसाय तुजो दाडो आनी तुजे भेट म्हाका धैर्य दिता Psalm chapter 119 verse 117 म्हाका आदार दी आनी म्हाका तारण मेळटले तुज्या कायद्याचेर हांव सदांच नदर लावन आसतलो परत हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी ह्या वेळार आयकुया हांव मंगळूरतान उलयतां हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां तो शिक्षांत मस्त पाटी आशिल्लो तो पास जायत म्हूण आमकां धैर्य नातलें हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आमी तें सदांच रिपीट करनाशिल्ल्यान आज ताचें रिजल्ट आयलें तो पास जाला तशेंच आमकां देवाचें उतर रिपीट केल्ल्या वरवीं साबार उपकार मेळ्ळ्यात त्या देखून धन्य देवाक अर्गां दिता आनी आमच्या खातीर मागिल्ल्या
ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजें नांव प्रणिता, मँगलोरतान. हांव म्हजी एक टेस्टमनी दिवंक आशेतां. ऑगस्टच्या 3 तारखेर म्हाका कठीण पोटान दूख आसलें. हांव कितलें न्हिदूंक ट्राय केल्यार म्हाका न्हिदूंक जायनासलें. म्हाका कठीण पोटान दूख आहलें आनी हांव 3 वरांचें आराधन स्टार्ट जाताना हांवें साक्रामेंताच्या मुखार सोमेट्रीचो कडेन मागलें, म्हजी पोटान दूख गूण कर देवा म्हणून. आनी इतल्या वेळान म्हाका जेम आयली आनी म्हाका थंय न्हीद पडली. इतल्या वेळा मागीर हांव उठलें आनी पळयतना म्हजे पोटान दूख संपूर्ण गूण जाल्ली. येदे व्हडें इतलें व्हडें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घां दितां. आनी तशेंच जायतीं उपकारां देवान आमच्या जिवितांत फावो केल्ल्या खातीर हांव धन्य देवाक काळजांतल्यान अर्घां दितां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. एक मोठ्या नियाळाक आमी येता आसतना ओडूर घेतलेच किर्तन परतून हांव घेता. साम चॅप्टर 46 वर्स 1. जायते फावटी हे किर्तन आमी आयकलां. आजच्या नियाळला परत एक घडी आमी वाचया आनी पळया म्हज्या मोगाचें न्हू. देव आमचो आसरो आनी आमचें देव बळ. आमचो आसरो आनी आमचें बळ जावन आसा. कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. कश्टाक सांपडल्या आपल्या भुरग्यांक ताणें केदाळा तरी सोण घालागी. सिराक चॅप्टर 2 वर्स 8 and 9, 10 त्या सुवात एक घडी पळयलें वय जाल्यार आमकां कळटा की पळय सिराक चॅप्टर 2 वर्स 8 एक घडी वाचया आमी. सर्वेस्परा भियेतल्यान ताचेर विश्वास दवरा आनी तुमचें इनाम तुमकां चुकचें ना. वळी न्हू. सर्वेस्परा भियेतल्यान बऱ्या वस्तूक सस्नाच्या संतोषाक आनी ताच्या सस्नाच्या संतोषाक आनी काकुलतीक आशेवन रावा. वर्स 10. आदल्या पिळग्यांचेर नदर घाला. आदल्या पिळग्याचेर नदर घाला. म्हज्या मोगाचें न्हू. संत भक्तांनी कश्ट सोंसले. आज जैताचो मुकुट तांणी झोण घेतले. तांचें इनाम तांकां फावो जालें. तांचें इनाम तांकां मेळ्ळें. आज म्हज्या मोगाचें न्हू. आमचें इनाम कश्टां सोंसणीक जाल्ल्या वेळार मेळटा. न्हय की कश्ट येयले सोदून धांवचें न्ही. खंय धांवता खंय कश्ट. म्हज्या मोगाचें न्हू. पळया हर एक वेळार आमी कश्ट येयले सोदून धांवता. हे कश्ट कोण परिहार करता? एकलोच ह्या संवसारांत परिहार करतलो. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 4 वर्स 12 पळया. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 4 वर्स 12 आमकां भोव आपुरबायन म्हणटा की त्या स्वता देवाचे उतार. कित्याक आमकां सडवून दिवंक शकता तसले दुसरें नांव आख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना. एकच आमच्या सडवणीचें तें नांव जावन आसा. जेजू नाजारेताचो जावन आसा. जेजू सडवणदार जावन आसा. त्या खातीर रोमाकाराच्या पत्रांत साम पौल म्हणटा की 10व्यांत 9व्या वळी भोव आपुरबायन म्हणटा त्या सुवातेर त्या खातीर तुमी कितें करूंक जाय? जेजूचो सोमी म्हणून तुज्या वंटान तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका देवानच ताका मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन केला, उठयला म्हणून तुज्या काळजांत थीर सत मानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. तुका डेफिनेटली सडवण मेळटलीच. परतून पळया रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 11 पळय घडी आमी. पवित्र पुस्तकी सांगता त्या प्रमाणे ताका सत मानतलो. जर तूं ताका सत मानताय कोणूच लजेक पडचो ना. केदीच लजेक पडचो नाय. तुजी लज तो पयस करतो. जफानिया चॅप्टर 3 वर्स आय थिंक 18 पळया. 3 वर्स 18 पळया. हांव तुजें निर्भागपण पयस करतलो. आज निर्भागी अरे खंय म्हजें निर्भागपण लायफान ल्हानपण कश्ट आतां एक कश्ट मरता मातशें कश्ट जावं फुडें अशी चिंता ना. म्हज्या मोगाचें उतार देवाचें म्हणटा. पळय परत मातशें हांव तुजें निर्भागपण पयस करतलो. ताची लज तुका आनकी बगूंक पडची ना. ताची लज तुका आनकी बगूंक पडची ना.
त्या वेळार हांव तुजेर जुलूम करतल्यांचो नाश करतलो हांव तुजेर कोण जुलूम चलयता तांकां सगळ्यांक हांव धांवडयता आमचे जुलूम चलयतलो एकलो ताची नाश जेजू क्रिस्तान ताचे रगत व्हरून जेजून आपले रगत व्हरून तो बरादी खुरीस उखलून जर्मदाचे मार्गांव ताणें आपल्या रगताद्वारे जुलुमांतावन सगळ्या बंदगणितावन ताणें म्हाका आनी तुका सुटका लाभयला खरेंच ताणें आमचो रोग ताणें आपणाचेर घेतलें आमी श्रापी जावन आसल्या वेळार तो आमच्या खातीर मेलो जुलूम आमचे चलयतलो एकलो देवसार तो कशें ह्यो व्हडल्या रुपार आमच्या मदें रावना जांफ्रो तुका साळवयता रागार जावं चल रागार जावं आनी रागाद्वारे आमी सगळे वायट करून येता बरी इश्टागत आमी तुटोवन घेता ब्रेक करून घेता एक रागाद्वारे एक उलोवणें म्हज्या मोगाचें न्हू कितल्याची काळजां आज तुटेशें करीत आसा आज एका रागाद्वारे एक सिंपल मोसराद्वारे आनी पाड उलोवण्याद्वारे साडयाळपणाद्वारे कितली कुटुंबां आमी विंगड करीता हें कोणाचें काम आज आमच्या भितर अनेक आत्म्याची झूज हर एक वेळा म्हणटा त्या खातीर पळया एक राग सिंपल एका उतराद्वारे आज कितली कुटुंबां विंगड ना ती गोबैला मध्ये विंगडपण ना गी भुरगीं तुमचे उतार आयकना जायनासतना आज भुरगीं तुमचे उलयनासतना पाटी नानगी एक सिंपल राग हे कोणात वनयले जुलूम तो आमच्या जिवितां हर एक दिसा करते आसा आज परतून मुखार कंटिन्यू करूया तेच थोड्यांक हांव निवारतलो वाट चुकलेल्यांक हांव एकठांय करतलो ती लज बघून असली त्या देशांत तुम्ही लज बघून असले त्या सुवात्या त्या देशांत हांव तांकां मान आनी कीर्ती लाभाशी करतलो मान आनी कीर्ती लाभाशी करतलो मान आनी कीर्ती त्या खातीर आमकां मान आनी कीर्ती लाभोवचो जेजू आमच्या सांगात आसा म्हज्या मोगाचें न्हू परतून पळया जॉब चॅप्टर 36 verse 16 पळया जॉब चॅप्टर 36 verse 16 तेच परी तो तुकाय कष्टांतलो निवारून तेच परी तो तुकाय कष्टांतलो निवारून अडचणींतल्या विशाल जाग्यार हाडटलो तो तुका हाडटलो अडचणींतल्या विशाल जाग्यार तो तुका हाडटलो खंय अडकळींतलो विशाल जागो तुज्या जेजू सांगाता न्हय गी अमेरिका न्हय गी बँड्रा न्हय गी आनीकांची सुवात न्ही आज अडचणींतली विशाल सुवात जावं आसा जेजू क्रिस्ता मुखार जावं आसा थंय अडकळ्यो नात कित्याक ताच्या उजवाडान हांवें तुवें सदांच प्रकाशीत आसूंक जाय एक घडीभर आमचो हात आमच्या काळजांत दवरया मागीर शेनवाराच्या दिसा आमची जिवीत त्या जेजूच्या हातांत समर्पण दिवया आमचे उणेपण आसतात काय आमची अडकळ्यो सगळ्यो त्या जेजूच्या हातांत समर्पण दिवया आमचे काळीज आमचे मन त्या जेजूच्या हातांत समर्पण दिवया कष्ट आकंताच्या वेळार आमकां सदांच राखून व्हरता सांबाळून व्हरता मोगाळ इश्टा जेजू वायसो दीस आमी तुज्या मुखार उबारता तुज्या रगतान आमकां नितळ कर जेजू सुम्या आज आमकां कोण पुसले येता त्या खोट्या आत्म्या विशयान वळखून ताचे थोन मेकळे जावन तुज्या पवित्र मोगा लागीं एक जावन रावूंक म्हाका आदार दी आयच्या दिसा प्लीज जेजू हांव अस्कत आसा तुजी कृपा म्हशी दिवय तुज्या रगतान म्हाका नितळ कर मागया आयसीयूंत आसल्या खातीर वेंटिलेटरांत आसल्या खातीर मरणाचे तणी लास्ट स्टेजीर आसल्या खातीर कश्टांक वळख जाल्ल्या खातीर मागया आज पिडेन वळवट कोणाक ऑपरेशन म्हणला कोणाची डिलिव्हरीची डेट दिला आज तुमची भुरगीं पिडेन वळवळटा जावं फुरो खंयचे समस्या तुमच्या जिवितांत जैत भरते आसा जावं फुरो एवकरी समयाची सकत आज तुमच्या कुडीच्या विशय वळोवन दी तुमच्या मोतीक आज समाधान मेळोवन दी तुमची मोत चंचल जाला जावं फुरो तुमची मोत कश्टान आसा जावं फुरो तुमची मोत आज इशीन तिशीन गवता जावं फुरो समयाची सकत तुमच्या मोतीचेर वळोवन दी जेजूचेर अमोलीक रगत जण एकल्याचेर वळोवन दी सगळ्या बंदगणितावन आमकां सुटका आनी सोडवण मेळोवन दी तोच जेजू आज आमकां वाट दाखोवन दी तोच जेजू आमकां राखून व्हरून दी तोच जेजू आमकां सांबाळून व्हरून दी आयसीयूंत आसल्या वेंटिलेटर आसल्या मरणाच्या तणीर आसल्या लास्ट स्टेजीर आसल्या जण एकल्या बावणेचेर ताची वर्ती सकत वाळून दी आमी हातांतले काम आज पोंता पावून दी राखून व्हरून दी जेजू सांबाळून व्हरून दी तोच जेजू म्हणून आमी मागया आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें न्हू तुमकां कळीत केल्ल्या प्रमाणे सो ह्याच सोमारा दिसा आमी विशेश रितीन कॅन्सर पिडेस्तां खातीर मागणें दवरलां पळय हांगा आसा हो नंबर आनी तुमी वॉट्सॅप करा कॉल करिनाकात वॉट्सॅप
गांठी दुखता म्हण नाही, ताप आसा म्हण नाही. ओन्ली कॅन्सर कोण आसा तांचें नांव, खंयची स्टेज कॅन्सर आनी खंयची कॅन्सर तितलें मात्र पुरो. आज ब्रेस्तारा घाल्ल्यानी परतून शुक्रारा घालचें नाका, परतून शनवारा घालचें नाका, आयतारा घालचें नाका, सोमारा घालचें नाका. एक फावटी घाला आमी स्टोर करून दवरता, कित्याक आमकां तेंकां डबल ट्रिपल काम जाता. म्हज्या मोगाचेर माग्या जण एकली ह्या सोमाराच्या दिसा सगळ्या कॅन्सर पिडे खातीर. म्हाका कित्याक म्हळ्यार आज 3 म्हयने ह्या जमतीन फास्टींग करूं हजारो भाव भयणीन मुखार आयलात, हजारो भाव भयणी. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर आमचे सगळी गरजो ह्या दिसांनी जेजू मुखार उबारया, विस्वासान माग्या. हे लिंक एकामेकाक धाडा आनी आमच्या चॅनलाचेर सबस्क्रायब करा आनी तो बेल बटन दाबा. कित्याक म्हळ्यार पयलो व्हिडिओ तुमकां मेळोवन दी, सोदचे नाका तुमी थंय पयलो व्हिडिओ तुमकां मेळोवन दी. आमी सबस्क्रायब करूं सांगता, कित्याक म्हळ्यार आमी तांचो मॉनिटायज करून पयशे काण घेवना. कित्याक आमचो व्हिडिओ तुमकां पयले मेळोवन दी. तुमी लिंक सोदच्या बदला डायरेक्टली युट्यूबांतल्यान तुमकां तो व्हिडिओ मेळोवन दी. आमी मागता निरंतरी तुमच्या खातीर तो जेजू तुमकां आशिर्वादांनी बेसांनी भरून दी. आमच्या खातीर निरंतरी तुमी मागा. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजें नांव प्रणिता, मँगलोरतान. हांव म्हज्या धाकटूची एक टेस्टमनी दिवंक आशेतां. ताका फाटल्या एका म्हयन्यांत हांव न्हू मस्त ताळो दूख आशिल्लो आनी कितलीं वखद काण गेल्यारय ताका ताचो ताळो दूख गूण जायनासलो. आनी तो डॉक्टरा कडेन एक दीस येताना डॉक्टरान सांगलें तुका कोरोना टेस्ट करीचें आनी तुज्या ताळ्याचें टेस्ट करूंक आसा म्हूण सांगलें. आनी आमकां तें केदाळा कळ्ळें की आमी पेटिशन धाडलें डिवायन मर्सीक आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. सर्वेस पोर तुजो सोडवणदार इज्रायलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस पोर तुजो देव तुज्या फायद्याचें तें हांव शिकयतां आनी तुवें चलूंक जाय ते वाटेन तुका चलयतां. कित्याक तो आमचो देव, आमी ताच्या सरोवाची परसा, ताच्या हातांनी सरलेल्यो शिडयो. आज आमी ताचो ताळो आयकल्लो जाल्यार आनी हें उतर आमी कंटिन्युअस रिपीट करनाशिल्ल्या आनी ताचो रिपोर्ट 2 दिसां उपरांत आयलो आनी तो नॉर्मल आयलो आनी ताचो ताळो दुखी आतां कंप्लीट रावला. येद्या व्हडल्या उपकाराक हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, लव यू जीसस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांव कोडयाळतावन उलयतां. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हाका सुमार तेंप जावन पांय दूख आनी सांजेची डेली तकली फडाफड आसली. पांय दुखीक डॉक्टराक कन्सल्ट केल्लें बट उणें जावंक ना. तकली पडापड आई डॉक्टराक दाखयल्लें, स्पेक्स दिल्लें बट तकली पडापड रावंक नातली. रातीक कठीण पांय पडटलो. हांवें रातीक पांयाक वस्तूर बांदून सुटोवन परतून बांदचें तेंत करनासली. तकली पडापड सांजेर तावन स्टार्ट जातली. रातीक लायट ऑन करूंक जायनातलें. रात येतानंत बें दिसतलें. रातीक न्हीद नातली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. हांव मस्त फावटी रिपीट करतलीं. अशें रिपीट करतना पांय दूख आनी हेड्डेक केदाळा रावल्या म्हूण म्हाकाच कळोंक ना. आतां रातीक न्हीद पडटा. हांव ब्रदर प्रकाशाचें मागणें 6 मंथांतावन कंटिन्युअस आयकतां. इतलें व्हड म्हजे थंय अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिवन म्हजे खातीर मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक आनी सर याजकांक देव बरें करूं म्हणटा. तुमचे खातीर सदांच देवा लागीं मागतां. थँक यू जीसस, एड्यूर यू जीसस, लव यू जीसस. आलेलुया, आलेलुया, आलेलुया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक अर्गां दिवंक सोदतां. कित्याक हांवें दिल्ली सगळे पेटिशनांक म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी सगल्यो म्हजे गरजो देवा कडेन मागोन सगळें म्हाका फावो जाला. म्हणून म्हजो भुरगो शिकनासलो आनी हांव खूब टेन्शनान आहलें तेज्या एग्जामीक लागून. तो बरे भशेन शिकलो आनी पास जालो आनी आतां बरे भशेन लिसांव कोत्ता म्हणून देवाक अर्गां दितां. म्हज्या घरकाराक दुयेंस आहलो निवारलो म्हणून, तेच भशेन म्हज्या धाकट्या पुताकूय दुयेंस आहलो निवारलो म्हणून. आनी बारीक बारीक आकांताच्या वेळार जेन्ना हांवें देवा कडेन मागलां तेन्ना सगल्यो म्हज्यो गरजो म्हाका फावो जाल्या. ह्या देण्या बसत आनी देव म्हज्या सांगाता आहा म्हूण हांव देवा बापाक
पवित्र आत्म्यांक आर्गां आनी दिनवास दिता. आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, वखाणी तुका जेजू. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव नतालिया मँगलोरतावन उलयतां. म्हज्या फ्रेंडाच्यो 2 साक्षी दिवंक हांव आशेतां. पयली साक्ष जावन आसा तिच्या पुताचें काजार बऱ्या तरान जावंक तिणें डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपान मागूंक विनंती केली. तांणी मागता म्हूण बसयल्लें आनी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ती मागून उंत आसली. तशेंच तिच्या पुताचें काजार बऱ्या तरान जालें. दुसरी साक्ष जावन आसा तिच्या दुयेसाव्या कठीण ताप येतालो. तांणी टेस्ट करून पळयतना कोरोना पॉझिटिव्ह म्हूण जालें. परतून डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक तांणी मागूंक विनंती केली. तांणी मागता म्हूण बसोन वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ती वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासतना 3 दिसांनी तांचो ताप रावलो आनी आतां ती बऱ्या भलायकेंत आसा. हांव धन्यदेवाक अर्गां दितां देवान केल्ल्या सर उपकारांक. तशेंच डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाच्या सर संध्यांक देव बरें करूं म्हणटा. देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचेर मागता. प्रेज यू जीसस, थँक यू जीसस. हालेलुया, हालेलुया.